नमस्कार, माझे नाव नितेश गावकर, या दाबे गावचो पंच मेंबर. आज हो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हळ्यार जो आमचो केपें मतदारसंघाचो आमदार आसा एल्टो डिकोस्टा सर, ताका आमी थँक्यू म्हणपा खातीर. कित्याक जो आमी एक सराक रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां एक वायफाचो केबल दिवचो म्हूण. सरान हो रोखडोच आमकां एक दिसा भितर आमकां घालून दिल्लो कडेन आसा. जवळ जवळ 1-2 किलोमिटर हो वायफाचो केबल हांगा पावयल्ले कडेन आसात. ताका लागून सराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या ह्या फाटल्यान भुरगे उबे आसात तेंच्या वतीन सराक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हांव संदेश गांवकर चिचा दाब्या मोरपिल्ला हांगा रावता. आमकां हांगा खूब नेटवर्काचो इश्यू जाता. आमकां कसलो नेटवर्क मेळना. भुरग्यांक शिकपाक आतां सगळे मोबायलाचेर जाला, तेका लागून खूब त्रास जाता. तेका लागून आमी एल्टना कडेन गेल्ले विथ आमचो बाब पंच नितेश गांवकर. तेणे आमकां खूब हेल्प केली. एल्टन बाबान खूब हेल्प केली. तेका आमी रोखडी केबल घालून दिलो म्हूण खूब थँक्यू म्हणटा. मना पासून खूब थँक्यू म्हणटा.